गोयच्या लोकांचे जर पडिल्ले ना जाल्यार ही कंडिशनां घालपाची ताका गरज ना. आतां ह्या कंडिशना खातीर आमकां भिवपाची गरज आसा. तूं सरळ सांग मरे, तुका नाका मरे, बीजेपीची स्तुती करपाची करून घे, हांगासर नाकाली लफडी करूं नाका. बाब तुका खरो बरो म्हणटा, पूण आतां बाबा आमकांय काही गोश्टी समजता आनी गोंयकारांकूय पूर्ण ते समजलेले आसा आनी त्या कारणान गोंयकार तुजेर बेजार आसा. आज खऱ्या अर्थान क्रांतिकारी म्हणून जर तूं स्वताक जर म्हणटा आज गरज आशिल्ली गोंयकारांच्या सायडीन. तनुज बाब, प्रेस कॉन्फरन्स जे घेतले आरजीपीन तेतून तेणी म्हणले 3 कंडिशन्स घातल्या इंडिया एलायन्साक इन स्पेसिफीक टू काँग्रेसाक. तुमकां कितें सांगपाचें हेजेर, तुमचो रिएक्शन कितें हेजेर? 3 कंडिशन ताणें घाल्या. एक म्हणजे म्हाका दिसना की ताका जर खऱ्याच अर्थान गोंयकारांचे म्हणजे गोंयच्या लोकांचे जर पडिल्ले न्हय जाल्यार ही कंडिशनां घालपाची ताका गरज नाशिल्ली. आतां ह्या कंडिशना खातीर आमकां भिवपाची गरज आसा. एक कंडिशन ताणें घालें कितें की मायग्रंट्साची कितें घरांत सगळीं इल्लिगल काडून उडोवपाची. हालींच आतां बीजेपीन सालिगांव तांच्यांनी घरां काडली न्ही, 40 वर्सां समोर रावताले खंय लोक ते. म्हणजे तूं कितें सांगूंक सोदता की चल बीजेपीन काडल्या काँग्रेसीनूय काडूं जाय म्हणजे तूं खरो गोंयकार जालो अशें कितें दाखोवंक सोदता? तूं सरळ सांग मरे, तुका नाका मरे, बीजेपीची स्तुती करपाची करून घे, हांगासर नाकाली लफडी करूं नाका. कळ्ळें न्ही? दुसरी गजाल तुका सांगता, ह्या घरा संदर्भान व्हडलो विशय उलोवपाची गरज ना. मानवी हक्क, ह्युमन रायट्स सगळ्यांक आसा आनी सगळ्यांची खंय घरादारान तांचे अधिकार तांकां प्राप्त जावपाची गरज आसा. दुसरी गजाल तुका सांगता, ह्याच संदर्भात जर ती कोमनीदाद जर जमीन आशिल्ली, भारतीय जनता पार्टीचे सरकार ती जमीन एक्वायर करून तांकां थंयसर रावपाकूच दिवं शकताले आनी त्या पद्दतीन प्रोटेक्टूय करूं शकताले. हे करूंक ना, कारण कित्याक तुका मातशें खंय तरी बोवाळ करपाक तुका जागो मेळूंक जाय आशिल्लो अशें कितें जर आमकां दिसूंक लागलें. कित्याक हांव तुका बाबा मनोज बाब तुका खरो बरो म्हणटालो, पूण आतां बाबा आमकांय काही गोश्टी समजता आनी गोंयकारांकूय पूर्ण ते समजलेले आसा आनी त्या कारणान गोंयकार तुजेर बेजार आसा. आतां तूं इलेक्शनाक सगळे कडेन फिरता खरो जायत, पण वता थंयसर लोकांनी तुका सांगलां कितें खबर आसा, अरे तूं तें फाटीं घ्या नाल्यार तूं तें काँग्रेसीक डॅमेज करपाक आज तूं फुडें सरिल्लो आसा सगळ्या लोकांक दृश्टी घेता. तें मातशें लक्षांत घेवपाची गरज आसा. दुसरी गजाल तुगेलो पोगो बील. पोगो बील जो आसा पळय तो म्हाका पयलीं एक बाबा सांग रे शाण्या, तुवें लोकां मरे पुट अप केलो तो लोगो जो तुगेलो पोगो जो आसा पळय तें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कितें कितें तातूंत आसा हें लोकांक सांगिल्लें तुमी, अमूक अमूक गजाली आसा, लोकां म्हऱ्यान गेले तुमी ना. लोकांनी कित्याक तुगेलो पोगो बील एक्सेप्ट करपाक जाय? आनी तूं जर खऱ्याच अर्थान जर गोंयकारांचे विचार करता न्ही आनी गोंयकारांचो खरो जर तुका मोग आसा आनी गोंयकारपण म्हूण जर तूं दाखोवंक सोदता, आज गरज आशिल्ली गोंयकारांच्या सायडीन थंय उबें रावपाची. हांवें कित्याक तुका म्हणटा खबर आहा बाब, कित्याक गोंयकारांच्या सायडीन तूं उबो रावूंक ना? कारण आज संपूर्ण गोवा आनी गोंयकारांचें मत आनी मनां ही एक जाल्ली आसा. कारण तांकां आज कितें जाय खबर आसा, इंडिया एलायन्साचो कॅन्डिडेट निवडून हाडिल्लो आसा आनी तूं एकटोच थंयसर धुसफूस घालून उबो राविल्लो आसा अशें सगळ्या गोंयकारांची सृश्टी जाता. आमकां वायट दिसता पळोवन असले गजाली जेन्ना जाता तेन्ना. गोवा म्हणून एक विचार करपाची गरज आसा आनी त्या पद्दतीन इमटेरियल ऑफ तुगेलें रिलीजन, कास्ट हे सगळ्यो गोश्टी दवरून पयसो अटको हें सगळें दवरून आज खऱ्या अर्थान क्रांतिकारी म्हणून जर तूं स्वताक जर म्हणटालो न्हय जाल्यार आज गरज आशिल्ली गोंयकारांच्या सायडीन तूं उबें रावपाची. तूं रावना. तुवें कितें केलें खबर आहा, तें नाका जाल्ल्यो गोश्टी पत्करल्यो. हांव तो वर्ड वापरिना, म्हज्या तोंडान आसा तो, पण त्यो नाका जाल्ल्यो गोश्टी पत्करल्यो. ते फाल्यां हो सगळो ब्लेम जो आसा न्ही तो तुजेर येतलो आनी मागीर तुकाय तुगेली जागा काय ती कळटली. आतां आमी आतां कित्याक म्हणिल्लें तुका सांगता की तूं गोंयकारांच्या बरोबर उबो रावना लास्ट टायम आनी आतांय रावना. विशय हाडटा म्हादेचो. तूं जेन्ना आज काँग्रेसीक सांगता न्हय की हे विशय जर घेत
जाल्यार आपूण तुमच्या बरोबर येता. एक पयलीं तुका सांगता, तुजी कोणाक आज गरज ना. हांव एज एन एक्टिविस्ट उलयतां आनी तूं म्हणशीत फाल्यां हांव काँग्रेसीक वचून मेळ्ळा बी. हांव काँग्रेस बिरेस म्हाका पार्टी बिटी कांय लागना. आय एम डुईंग एक्टिविजम. आय टॉक एज एन एक्टिविस्ट. तुजी कोणाक गरज ना अशें हांव म्हणटा. कित्याक खबर आसा, पेड्यार जाल्लो भुरगो जो आसा पळय घरांतलो, तातूंतलो तूं. तांकां कोणाकूच पडिल्लें ना तुगेलें. तूं केन्ना जेवलो खालें कोणाक कांय पडिल्लें ना. दुसरी गजाल, म्हादयच्या संदर्भान म्हाका इतलेंच सांग, तूं आज जे काँग्रेसीक सांगता अशें कर तशें कर म्हणून, खऱ्या अर्थान तुवें बीजेपीक सांगूंक जाय आशिल्लें, कारण ते पावरान आसा. यू नेवर सेड एंड यू नेवर आस्क्ड एनीथिंग टू द बीजेपी. प्रमोद सावंतान पाड घालें हाजें म्हादयचें. तें उलय मरे बाबा. तें कोण उलयतलो? आमकां दवरला उलोवपाकूच तें. दुसरी तिसरी गजाल, एक्टिविस्ट तांकां लागीं करपाची गरज आशिल्ली. ते खऱ्या अर्थान ते रिव्होल्युशनरी. तांच्यांनी खऱ्या अर्थान तुज्या परस बरें रिव्होल्युशन तयार केलें. एक्टिविस्ट लायक शंकर पोलजी, आमगेलो सावथ गोवाचो आमगेलो कॅप्टन विराटो, आतां कॅन्डिडेट तो, कळ्ळें, एंथनी डिसिल्वा, तारा केरकर. दीज आर द पीपल हू आर एक्टिविस्ट. कळ्ळें. सो विचार कर. कारण तुका परत परत हे आमी गजाली सांगप आमकां वायट दिसता. कारण तुजो जेन्ना विरेशाक घेवन तुवें जो स्टेटमेंट काडलो पळय, बालिशपणाचो स्टेटमेंट, तो वायट दिसलें पळोवन की बाबा हो कितें मनीस खंय पावला काय म्हणून, हाजें लेवल खंय पावला काय म्हणून. सोड बाबा, ते पयशांची आस धरूं नाका शाण्या म्हज्या. खऱ्या अर्थान गोंया खातीर कितें तरी करया. तुका दिसता करूं कशें, हांव तुज्या बरोबर येता, तूं म्हज्या बरोबर. हांव सांगता थंयसर यो, चलया वांगडा गोंया खातीर कितें तरी करया. पूण अशें बेटे हें करूं नाका, हें कर तें कर. ही बालिशपणाची गजाल सगळी, भुरगेपणाची. हें केल्यार आपूण तुज्या बरोबर रावतलो. लक्षांत दवर बाबा, तूं आपूण रावतलो म्हणटा पळय काँग्रेसीक, हांवें तुका म्हाका दिसता पयलींच म्हणिल्लें, अरे बाबा तूं जर खऱ्या अर्थान जर गोंयकारा बरोबर आसा न्ही, जाल्यार तुवें विथड्रॉ करपाक जाय तुगेलें कॅन्डिडेचर. आनी तुवें रावप ना इलेक्शनाक. दाखोवन दी की तुवें बाबा इंडिया अलायन्सा बरोबर आसा आनी गोंयकारा बरोबर आसा. आनी परत एकदां सांगता, संपूर्ण देशभर आनी संपूर्ण गोंयभर सगळ्यो पार्ट्यो कित्याक एकत्र आयल्या खबर आसा? कारण तांकां लोकांची मनां आसा पळय, ती कळिल्ली आसा. मनान कितें आसा तें तांच्यांनी थारयलां. बीजेपीक घरा धाडपाचें आनी मोदीकूय घरा धाडपाचो. आनी तांच्या बरोबर तूं जो चिकटून आसा आनी कांय गोश्टी करता पळय, ते आमकां वायट दिसता पळोवपाक. तातूंत तुगेलें फुडें फुडयतलो. मातशें लक्षान घे आनी विचार कर हाचेर. हांव कितें सांगता तें मागीर, नाल्यार फाल्यां म्हाका ट्रोल करशीत बाबा हो तसो म्हणून. ट्रोलिंग बंद करा आनी कोण कितें सांगता ताचेर मातशें आयका. धन्यवाद.